बोमुगच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. आईच्या 88 कार्मेल बायबल क्लासिक मोगासो स्वागत. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मिलीत तुमचे सुमेस्तचे नावे उत्पत्ती पुस्तकाच्या 11च्या 2 अध्यायांचेर अध्ययन करूंक आशेता. सांगता बायबल वाचया, सांगता देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें समजूंक प्रयत्न करया. आदल्या क्लासीचो थोडो उडास केलो जाल्यार खंडीत जावन आमकां मुखले अध्याय समजूंक सलीत जातलें. आमी आदल्या क्लासींत उत्पत्ती पुस्तकाच्या 40 आनी 8 अध्यायाचेर समजून जोडली आसा आनी थंयसर उतर प्रायेक पावल्लो जाकोबो जुजेच्या मलगड्या दोगा पुतांक पोसकें घेवचे विशयंत जुजे लागीं आपणाची आशा उसारता. कित्याक जुजे इजिप्ताक येवन थंयसर वस्ती करतालो. जाकोबाच्या भुरग्यां पैकी जुजेची संतत ना तें पळोवन ताका बेजार जाता. त्या देखून ताच्या मलगड्या पुतांच्या बदलाक रुबेन आनी सिमियोनाच्या बदलाक तो जुजेच्या दोगां पुतांक पोसकें घेवंक चिंता. जुजेचे दोग पूत मनस्से आनी एफ्राईम. जाकोबो पोसकें घेवच्या त्या एका रितींत इंग्लिशांत एडॉप्शन सेरेमनी जुजेक आशिर्वाद दिता आनी त्या उपरांत ताच्या दोगां पुतांक म्हळ्यार जाकोब इजिप्ताक येवच्या पयलें जुजेक जल्मल्ल्या त्या दोगां पुतांक आशिर्वाद दिता. आशिर्वाद दिता आसतना ताचो उजवो हात ताणें मनस्सेचेर दवरिल्लो आसलो. कित्याक मनस्से जुजेचो मलगडो पूत आनी दावो हात ताणें एफ्राईमाचेर दवरिल्लो आसलो. पूण जाकोबो मलगड्याच्या की धाकट्याक विंचता आनी आपणसो हात अशें क्रॉस करून तो एफ्राईमाक मलगड्या पुताक मेळचें बेसांव मेळशें करता आनी मनस्सेक एफ्राईमाच्या की सकयल्या एका स्थानार तो दवरता. ह्या संदर्भार आमी उजवो हात म्हळ्यार कितें, मलगडो पूत म्हळ्यार कोण, ह्यो सर्व संगती आदल्या त्या एका अध्यायांत आमी समजून घेतला. तुमकां हाचो सकड उडास आसा म्हणून हांव चिंता. तर आतां जाकोबान जुजेच्या दोगां पुतांक पोसकें घेतलां आनी तांकां आपणाच्या पयल्या जनितांक मेळजे आसलो स्थानमान ह्या ताच्या नात्रांक ताणें दिलां. इतलें आमी आदल्या क्लासींत शिकल्या. तर आज आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 40 आनी 9 अध्यायाचेर आमचें अध्ययन आमची स्टडी करूंक आमी मुखार सरया. तुमच्या बायबलांत उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 40 आनी 9 बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 49. ह्या अध्यायांत तुमच्या बायबलांत तुमी पळोवचे प्रमाणे जाकोबाचो आशिर्वाद आमकां वाचूंक मेळटा. जाकोब ताच्या हर एका पुताक मुखार आपयता, 12 पुतांक, आनी
तांचेर आपणाचो आशिर्वाद तो दिता. खंयच्या पुताक कसले आशिर्वाद आसा तें आमी वाचतना समजूंक प्रयत्न करया. आता ह्या एका वांट्यांत जाकोब आनी इस्रायल म्हणचे नांव आमकां दिसून येता. जाकोब म्हणचें नांव 5 पोटी वाचूंक मेळटा जाल्यार इस्रायल म्हणलें नांव 5 पोटी आमकां वाचूंक मेळटा. जाकोब म्हळ्यार कोण, इस्रायल म्हळ्यार कोण, एकच नांव, तो एकलोच. जाकोबाचें नांव देवान बदलिल्लें आनी ताका इस्रायल म्हूण नांव दिल्लें. तर जाकोब आनी इस्रायल म्हळ्यार एकलोच व्यक्ती, तें आमी मतींत दवरचें. हांगासर जाकोब ताच्या पुतांक सांगाता आपयता आनी तांचे लागीं तो उलयता. अशें पुतांक सांगाता आपण हाडन तांचे लागीं उलोवचे मुखांतर, तांकां आशिर्वाद दिवचे मुखांतर तो देवाचो एक खरो वा देवानच धाडिल्लो प्रावादीक अशें हांगासर काम करता तें आमी मतींत दवरचें. तर आतां इतल्यो सर्व संगती, मुळाव्यो संगती मतींत दवरून आमी मुखार वाचूंक प्रयत्न करया. सुरवेच्या 2 वळींनी जाकोब ताच्या भुरग्यांक बेसांव दिवचे खातीर मुखार आपयता. द कॉल फॉर फायनल ब्लेसिंग. वाचया. जाकोबान आपल्या पुतांक आपोवन म्हळें, सांगाता मेळोवन येया आनी तुमकां फुडें कितें घडटलें म्हणून सांगता. जाकोबाच्या पुतानो, सांगाता मेळा आनी आयका. आयका इस्रायलाक तुमच्या बापायक. ह्या सुरवेच्या 2 वळींनी जाकोब आपणाच्या पुतांक सांगाता आपयता. आतां हांगासरच पळया, जाकोब आनी इस्रायल म्हणलें नांव आमकां आयकूंक मेळ्ळें. ओगी जाकोबान आपल्या पुतांक आपोवन म्हळें सुरवेच्या वळींत. दुसऱ्या वळीच्या 11च्या भागांत अशें सांगलां की आयका इस्रायलाक तुमच्या बापायक. पळया, जाकोब म्हणून सांगलां, इस्रायल म्हणून सांगलां, पूण व्यक्ती एकलोच तें आमी विसरूंचें न्हय. आतां हांगासर मुखार आमकां जें कितें जाकोबाचें बेसांव म्हूण आसा तें एका कविते रुपार आसा. तुमी बायबलांत थंयसर पळयलें जाल्यार गद्य आनी पद्य म्हूण आसा. वगी पळया, आयसोत्तू अध्याय तुमी घेया, तातूंत निमाणो वांटो तुमी घेतलो जाल्यार थंयसर दुसऱ्या पेजीर जाकोबाचें मरण आनी निकेप म्हूण आसा. तें गद्य रुपार आसा. गद्य म्हळ्यार लांबायेक बरोवन वचें. हे कन्नड शब्द हांव वापरतां. इंग्लिशान प्रोज म्हणटात. प्रोज म्हळ्यार गद्य लांबायेक बरोवन वचें. पूण ताच्या पयलींच्यो वळी 1 ते 20 आनी 8 पर्यंत पोएट्री वा पद्य रुपार बरोवन आसा. पोएट्री आनी प्रोज. आतां हांगासर ह्या पोयम भाशेन वा पद्य रुपार, कविते रुपार जें कितें बरयलां तें न्हय मात्र ताच्या भुरग्यांक आतां, त्या भुरग्यांच्या भुरग्यांकी म्हळ्यार तांच्या संततीकच ताणें दिवचीं बेसांवां जावन आसात. मुखार ह्या वळींनी आमकां परत्यान परत्यान आयकूंक मेळचो शब्द जावन आसा टू ब्लेस म्हूण, म्हळ्यार आशिर्वाद म्हूण. इंग्लिशांत ब्लेस म्हूण येत, ब्लेसिड म्हूण येत वा ब्लेसिंग्स म्हूण येत. हे शब्द आमकां परत्यान परत्यान वाचूंक मेळटा. हिब्रू बायबलांत
णव पोटी हो शब्द वापरला. णव पोटी या अध्यायाच्या 25व्या वळींत चॅप्टर 49 वर्स 25 4 पोटी तो शब्द वापरला. तेंच ताच्या उपरांतल्या वळींत 20 आनी 26 वळींत 2 पोटी हो शब्द वापरला. आशीर्वाद म्हणचो शब्द. आनी अक्रेक 20 आनी 8 वळींत 3 पोटी हो शब्द वापरला. अशें म्हणटच मोगाळ भवन आनी भयणीनो 9 पोटी हो शब्द आमकां हांगासर पळोवंक मेळटा. खंयचो शब्द? आशीर्वाद, टू ब्लेस म्हणून. आतां हांवें तुमकां येदोळूच सांगलां, पवित्र पुस्तकांत प्रत्येक जावन पोरण्या तेस्तामेंतांत आनी जुदेव संस्कृतेंत संख्याक नंबर्स म्हणून आमी कितें म्हणटा तांकां ताचेच एक प्रामुख्यता आसा. हर एका नंबराक ताचोच म्हणलो अर्थ आसा. आतां नंबर 10 दावो संको नंबर ऑफ परफेक्शन. हांगासर आशीर्वाद म्हणलो शब्द 10 पोवटी वापरच्या की वा 12 पोवटी वापरच्या की 9 पोवटी वापरला. 10 संको परफेक्शन ऑफ ऑर्डर, नंबर 12 परफेक्शन ऑफ गव्हर्मेंट. पूण ह्या दोनी संख्यांनी वापरिनासतना हांगासर 9 पोवटी हो शब्द वापरला. आनी नंबर 9 जावन आसा जजमेंट, म्हळ्यार तपासणी वा न्याय तीर्मान. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, हांगा कितें आमी समजूंक शकता म्हळ्यार जे कितें हांगा बेसांवां म्हूण आमी सांगता ते केवळ बेसांव मात्र न्ही, तांच्या हर एका कुळयेचें एक न्याय तीर्मान हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा. ज्या कुळयेन आदारलेल्या करण्या प्रमाणे तांकां बेसावय मेळटा, तशेंच तांचेर न्याय तीर्मान वाचचें आमकां पळोवंक मेळटा. हर एका कुळयेक वा हर एका जाकोबाच्या पुताचें बेसांव आमी वाचूंक आतां मुखार वयतले तेन्ना आमकां कळटलें कसलें बेसांव थंयसर आसा, कसलो तीर्प वा न्याय तीर्मान त्या कुळयेचेर वा त्या पुताचेर वाचला म्हणून आमकां थंयसर वाचूंक वा समजूंक साध्य जातलें. आतां मुखार आमी कितें पळोवंक वेता म्हळ्यार हांगासर ताच्या पुतांचीं नांवां दिल्यात. पूण त्या पुतांचीं नांवां तांच्या जल्माच्या त्या एका क्रमार नात. पयलें मालगडो, ताचे उपरांतलो, ताचे उपरांतलो, ताचे उपरांतलो अशें तांणी जल्मल्ल्या त्या संख्ये प्रमाणे हांगासर ना. सुरवेर कोणा सांगाता सुरू जाता? ताची मुखेल बायल, चीफ वायफ म्हणून येत लेया, ताच्या भुरग्यांतावन सुरू जाता. आनी उपरांत ताका दोगी साकरणी आसल्यो, लेया आनी राचेल, ताच्यो एक्चुअली दोगां बायलो. ह्या दोगां बायलां सांगता साकरणीक लाबानान दिल्लें. सो आतां कितें जाता, ही लिस्ट सुरवेर लेयाच्या भुरग्यां सांगता सुरू जाता. उपरांत ह्या साकरणीच्या भुरग्यां विशीं सांगलां आनी आखरेक जाकोबाची मोगाची बायल कोण? राहेल. राहेलाच्या भुरग्यां सांगता ती आखेर जाता. भुरग्यांची नांवां, भुरग्यांची लिस्ट तांच्या जल्मा प्रमाणे ना, बदलाक डिसऑर्डर आसा. सुरवेर लेयाच्या भुरग्यां सांगता सुरू जाता, उपरांत ताच्या दोगां साकरणीच्या भुरग्यां विशीं सांगलां आनी आखरेक राहेलाच्या भुरग्यां सांगता ती लिस्ट आखेर जाता. तर आतां आमी वाचूंक सुरू करया. भोव न्ही भयणीनो, हांगासर एक उतर सांगलेलें आसा पळया. येया आनी तुमकां फुडें कितें घडटलें म्हूण सांगता. येया
तुमकां कितें फुडें घडटलें म्हणून सांगता. हांवें येदोळच म्हळें ही केवल बेसांवां न्ही, बगार न्याय तीर्मानी वय. आनी आतां ह्या वळींत आमकां कळटा की ही केवल एक बेसांव मात्र न्ही, बदलाक देव ह्या कुळयांक फुडारांत कितें करता वा ह्या कुळयांक फुडें कितें घडोवंक आसा ताचें एक उगडापण वा रेवलेशन वा प्रॉफेसी म्हणयेत, प्रावाद म्हूण आमी म्हणयेत. आनी जे कितें आमी वाचूंक वेता दुसऱ्या वळींत न्हू, पवित्र पुस्तकांत एका मनशान केल्लो पयलो प्रावाद म्हणयेत. प्रॉफेसी म्हळ्यार कितें? प्रॉफेसी म्हळ्यार फुडारांत कितें घडोवंक आसा ताचो विवर. आमी आमच्या चलत्या भाशेंत बोलमें सांगचें म्हणटा. बोलमें म्हळ्यार तुका कितें जायत, तुज्या वेव्हारांत कितें जायत, तुज्या भुरग्यांक कितें जायत, अशें फुडार बोलमें सांगचें. तशेंच हांगा जर पवित्र पुस्तक आमी घेतलो जाल्यार एका मनशान केल्लो प्रवाद, पयलो प्रवाद हो जावन आसा जाकोबाचो. देवान फुडारा विशीं सांगलेलें आसा, पूण एका मनशान, देव न्हय आसतना एका मनशान केल्लो प्रवाद हो जावन आसा. तर आतां आमी मुखल्यो वळी वाचया. वळ 3-7 वर्सेस 3-7 रुबेन, सिमियोन आनी लेवी हांचे विशयी सांगलां. तांकां बेसांव दिलांगी वा तांचेर न्याय तीर्मान वाचला तें आमी वाचून समजूंक प्रयत्न करया. रुबेन तो म्हजो मालगडो पूत, तूं म्हजी सकत, म्हज्या वीरपणाचें प्रथम फळ, गर्वान प्रधान आनी बळान प्रधान. तूं घुसपसांच्या उदका बरी, पूण प्रमुख तूं जावचो नाय, कित्याक तुज्या बापायचे खाटयेचेर तूं सोडलोय आनी तुज्या बापायचें हांतुळण तुवें बस्ट केलें. आतां ह्या इतल्या वळींनी रुबेना विशयींत सांगलेलें आसा. आमकां कळीत आसा रुबेन जाकोबाच्या भुरग्यां पैकी मालगडो, होय मो. रुबेन तो म्हजो मालगडो पूत, जाकोबूच हांगासर म्हणटा म्हजी सकत, म्हज्या वीरपणाचें प्रथम फळ. पूण कितें जाता गे म्हळ्यार प्रमुख तूं जावचो नाय, तूं प्रथम जावन उरचो नाय. पयलें जल्मल्लो पूत जर प्रमुख जावन उरोना जाल्यार कारण कितें? हें कारण आमी येदोळूच आदल्या क्लासींत समजून घेतलां. कितें म्हळ्यार ताणें आपल्या बापायच्या साकरणी लागीं, बिल्ला लागीं संभोग केल्लो. त्या देखून हांगासर जाकोब म्हणटा तुज्या बापायचे खाटीचेर तूं सोडलोय आनी तुज्या बापायचें हांतुळण तुवें बस्ट केलें. ह्या एका सुखी खातीर ताका प्रथम पुताक मेळचें तसलें बेसांव मेळना. भोवन निबडीनो, पवित्र पुस्तकांत प्रथम जल्मल्ल्याक मालगड्या पुताक कुटुंबाच्या मुखेलपणाचें बेसांव मेळटलें, मात्र न्ही बापायच्या आस्तींत
दोडो वांटो मेळटलो. डबल पोर्शन ऑफ मेटिरियल वेल्थ. मलगडो म्हणटना खंडीत जावन ताणें कुटुंबाचें मुखेलपण घेवचें आसलें. दुसऱ्यान बापायच्या सगळ्या आस्तींत ताका दोडो वांटो मेळचो आसलो. पूण आतां हांगासर कितें जालां म्हळ्यार रुबेनाक ताणें आदारलेल्या ह्या पथका खातीर हो वांटो ताका मेळना. आनी हो वांटो कोणाक वेता? जुजेच्या दोगा जाणां पुतांक वेता. भौनी भणीनो, हांगासर ह्या रुबेनाक एक संकेत वापरला. कसलो संकेत? घुसपुसांच्या उदका बोरी म्हणा चवथी वळ. तूं घुसपसांच्या उदका बोरी. इंग्लिशांत अनकंट्रोल्ड एज वॉटर. कशें उदकाक बांदून दवरूंक जायना गे, तशें तूं म्हणून जाकोब रुबेना विशींत उलयता. आतां अनकंट्रोल्ड वा घुसपसांच्या मनशाक इंग्लिशांत रेकलेस म्हणयेत, हॉटी म्हणयेत, बोस्टफुल म्हणयेत, अनस्टेबल लायक बॉयलिंग ऑर ओवरफ्लोईंग वॉटर. आतां उदक खतखतो येतना तें ताचे इतल्याक वळटा. ह्याच कुशीन वळटा, ह्याच रितीन वळटा म्हूण आमकां सांगूंक जायना. तशेंच एक उदक वळतना, आतां सुरवेक पावस येतना पळया तुमी, धर्ण भिजतना उदक वळोवंक सुरू जातना खंयसर जाय तेणें वेता, हेनेंच वेता तेनेंच वता म्हूण आमकां सांगूंक जायना. आनी जाकोब म्हणटा, रुबेना तूं असल्या उदका बरी जावन आसाय म्हूण. आनी ताणें ताचे विशयीं म्हणलें आसा, गर्वान प्रधान तूं म्हूण. कसलो गर्व? रुबेनान ताच्या बापायच्या बायले सांगता संभोग करचे मुखांतर बापाय विरोध सुत्रो उपराटला. कित्या? जुदेव संस्कृती प्रमाणे जर एक पूत बापायच्या बायले सांगता वा बापायच्या साकरणी सांगता वा बापायच्या उपापतीने सांगता, पतीण आनी उपापतीण इंग्लिशांत कॉन्कुबीन म्हणटात, जर तांचे सांगता पूत संभोग करीत जाल्यार हाचो अर्थ की पुतान बापायचो अधिकार आपणाचे हातीन घेतला म्हूण. हाचे विशयींत आमकां मुखार वाचूंक मेळटा. अब्सोलोम दाविदाच्या उपापतीने सांगता संभोग करता आनी दाविदाचे अधिकार आपणाचे हातीन घेवंक प्रयत्न करता. आनी त्याच रितीन हांगा जाकोबाच्या त्या उपापतीने सांगता न्हिदचे मुखांतर रुबेनान आपणाच्या बापायचो अधिकार आपणाचे स्वाधीन करूंक प्रयत्न केला. त्या देखून जाकोब म्हणटा, तूं इल्लो हंकारी मनीस, तुजे तें गर्व आसा म्हूण. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, रुबेनाचें व्यक्तित्व स्टेबल नातलें. घुसपुसांच्या म्हळ्यार कशें जाय तशें वेत्या, अनकंट्रोल्ड, अनस्टेबल. आनी असल्या ताच्या त्या नृत्याक लागून, व्यक्तित्वाक लागून कितें जालें? ताका मेळ जें आसलें मलगड्या पुताचें बेसांव, मलगड्या पुताचो अधिकार मेळनासतना गेलो. आमच्या जिवितांत मुगाळ भोवन भयणीनो, आमी अनस्टेबल जावचें न्ही, चंचल जावचें न्ही. बगार आमी दृढ मनाचे मनीस जायचे, थिरसाण आमचें तें आसचें. नंतर जे कितें आमकां बेसांव आसात तीं आमचे तावन वाळोवन वेतात.
आमचे तावनू निसरून वेतात. हे आईच्या क्लासी तावनू आमी शिकचें पयलें दिसांव. जिणयेंत, आमच्या भावार्थांत, आमच्या आत्मीक जिवितांत जे कितें आमी करता त्या कामांत तिरसाण सांबाळचें. तिरसाण सांबाळचें. आनी मातेवाच्या वांजलांत 19 अध्याय वोळ 30 जेजून सांगलेलें आसा, पयलो आसो निमाणो जातलो म्हूण. हांगा रुबेनाक तसलीच गत आयली. बऱ्या अर्थान न्ही, बदलाक ताच्या बेजबाबदारीपणाच्या जिविता वरवीं जें कितें पयलें मालगडें स्थान ताका आसलें तें ताणें होगडायलें. आमी हाच्या एका ह्या अवगुणांतावनू आमी शिकचें. एक बरें लिसांव. मुखार 5वी वोळ. सिमियोन आनी लेवी बाबाव, जुलुमांची शस्त्रां तांच्यो तलवारी. हांगासर कोणा विशयेन सांगलां? सिमियोन आनी लेवी विशयेंत सांगलां. तांच्या गुटमोळांत हांव भाग घेवचो ना, तांच्या मेळांत हांव मेळचो ना. कित्याक आपल्या क्रोधान मनशाचो जीव तांणी काडला. आपले मस्तेन पाड्यांक तांणी थोंटे केल्यात. शिराप पडून तांच्या रागाचेर. कित्याक तो कठीण आनी तांच्या क्रोधाचेर. कित्याक तो क्रूर. जाकोबाच्या देशांत तांकां हांव दुस्पटायतलो. इस्रायेलितां मदें तांकां हांव शिंपडायतलो. भोवनून भयणीनो, हांगासर सिमियोन आनी लेवी विशयेंत सांगलां. आतां हे दोगी बरे आनी शेगुणी मनीस न्ही, ते क्रूर मनीस. दे आर वायलंट. तशेंच ते कठीण मनीस. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार दे आर वायलंट, क्रुएल आनी ब्रुटल मेन. हांणी केल्ली चूक खंयची? हांची चुकी आमी आदल्या क्लासींत सविस्तार रितीन समजून घेतलां. तांणी तांच्या भयणी डीनाचेर अत्याचार जाल्ल्या वेळार सगळ्या शेकेमितांचो संहार केल्लो. कारण कितें? राग. तेंच हांगाचेर कारण कितें? राग. हांगा तेंच सांगला पळया 7व्या वळींत, शिराप पडो तांच्या रागाचेर. कित्याक तो कठीण आनी तांच्या क्रोधाचेर. कित्याक तो क्रूर. इंग्लिशांत रेज म्हणा. रेज म्हळ्यार सामान्य राग न्ही, व्हड मापाचो राग. भोवनूनी भयणीनो, कशें पळया, राग सिमियोनाक आनी लेवीक मेळ जें जाल्लें बेसांव तांचे तावनू काडून व्हरता. त्या देखून हांवें सुरवेर म्हळें, हें केवल बेसांव न्ही, बगाड ह्या कुळयेंचेर जाकोबान वा जाकोबा मुखांतर देवान वाचचें न्याय तीर्मान, जजमेंट. आनी हांगासर रागा वरवीं तांणी तांकां मेळ जें आसलें बेसांव होगडायलें. आनी जाकोब म्हणटा, तांकां जाकोबाच्या देशांत हांव दुस्पटायतलो. तांकां एकडेच रावूंक जावचें ना. ती शिंपडोवन पडटली. ती शिंपडोवन पडटली म्हूण. भोवनूनी भयणीनो, राग आमकां सगळ्यांक येता न्ही गे. इल्लो राग, इल्लो मोग बरो खंय. पूण रागांती 2 रितीचे राग आसात. एक बरो राग, गॉडली एंगर, आनी एक खोटो राग, अनगॉडली एंगर. सांत पावलान
एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 20 आनी 6. लेटर टू द एफेशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 26. कितें म्हणटा सांग पावलो, तुमकां राग येवचो आसा? रागान तुमकां पातकाक वडचें नाका. राग येवं दी, पूण त्या रागान तुमकां पातकाक वडचें न्ही. तुमी सगळो दीस रागान रावचें न्ही. सैतानाक तुमी इडें दिनाकात. राग येवं दी, पूण रागा वरवीं दीस बुडचो न्ही. राग आयलो जाल्यार तक्षण राजी जायचे आनी रागाच्या वेळार सैतानाक इडें दिवचें न्ही. हाका म्हणटात बरो राग, गॉडली एंगर. तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, 30 आनी 1 वळींत सांग पावलो म्हणटा की दुस्मनकाय राग आनी क्रोध तुमी सांडा. हो आनी एका रितीचो राग. एक बरो वा भलायके बरीत राग आनी एक खोटो राग. सांग पावलो हांगा म्हणटा असलो खोटो राग, दुस्मनकाय आनी क्रोध तुमी सांडूंक जाय. हांगासर आमी एक लिसांव शिकोवंक जाय. दुसरें लिसांव ह्या सिमियोन तावन शिकचें कशें तांचो राग तांकां मेळजे जाल्लीं बेसांवां तांचे तावन काडून व्हरता म्हूण. आतां हांकां कसलो शिराप मेळटा? जाकोब म्हणटा, जाकोबाच्या देशांत तांकां हांव दुस्पटायतलो, इस्रायेलीतां मदें तांकां हांव शिंपडायतलो. भोवन आनी भयणीनो, हर एका कुळयेक एक एक संकेत आसा. पयलें आमी रुबेना विशीं आयकलें. रुबेनाच्या कुळयेचो संकेत जावन आसा घुसपुसांचें उदक, अनकंट्रोल्ड वॉटर. आतां दुसरे आसात सिमियोन आनी लेवी. ह्या कुळयेचे संकेत जावन आसा शास्त्रां आनी तालवारी, वेपन्स. सिमियोन आनी लेवी ह्या कुळयेचो संकेत जावन आसा शास्त्रां. आनी तांकां मेळ्ळलो शिरापो ती सगळ्यान शिंपडून वेतेली म्हूण. उपरांत आमी ह्या कुळयांची चरित्र पळयत आसतना सिमियोनाची कुळी उरिल्ल्या कुळये सांगता, प्रत्येक जावन जुदाच्या कुळये सांगता बरसून वेता. आनी द्वितीनियम पुस्तकांत आमी पळयत आसतना थंयसर मोइजे इस्रायेलाच्या कुळयांक बेसांव दिता आनी त्या पट्टेंत आमकां सिमियोनाच्या कुळयेचें नांव दिसून येना. तें आमकां द्वितीनियम पुस्तक अध्याय 30 आनी 3 वळी 4 तावन 20 आनी 9 पर्यंत. बुक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 33 वर्स 4 to 29. हांगासर मोइजेन इस्रायेलाच्या कुळयांक बेसांव दिवचें आसा. कशें हांगा बेसांव दिता जाकोब, तशेंच थंयसर मोइजे बेसांव दिता. आनी त्या पट्टेंत ह्या सिमियोनाचें नांवच ना. म्हळ्यार मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, त्या दाडा ही सिमियोनाची कुळी जुदाच्या कुळये सांगता एक जावन गेल्या, शिमटून गेल्या आनी ताचें अस्तित्वच नाश जाला. आनी एक उतर हांगा आसा लेवी विशयेन सांगलेलें. लेवीची कुळी कितें जाता की म्हळ्यार इस्रायेलाच्या 12 कुळयांक बसयल्लो गांव वांटून दिता आसतना थंयसर लेवीक त्या बसयल्ल्या गांवांत खंयच्याच जाग्याचें स्वाधीनपण मेळना. ताका ताचोच म्हणलो एक स्वंत जागो ह्या बसयल्ल्या गांवांत मेळना. तें आमी उडास दवरूंक जाय. हांगासर आनी एक विशय आमी पळयचे. सिमियोन आनी लेवी दोनाय कुळयांक दुस्पट आयलें,
वा शिंपडायलें. सिमियोनाक हो एक शिराप जावन बदल्लो. म्हळ्यार ताची कुळी हांवें येदोळचो सांगलेले प्रमाणे जुदाच्या कुळये सांगता संपूर्ण मिसलोवन गेली. कशें उदकाक साकर घाल्यार ती किरता आनी उपरांत तुमकां साकर काडूंक मेळना, तशेंच हांगा सिमियोनाची कुळी जुदाच्या कुळये सांगता एक जावन गेली. लेवीच्या कुळयेकी शिंपडायलें, पूण लेवीच्या कुळयेक हें एक उपरांत बेसांव जावन बदल्लें. कशें? निर्गमन ग्रंथांत आमी वाचता की थंयसर भांगाराचें वासरू पेटिल्ल्या वेळार सकड कुळयो त्या भांगाराच्या वासरा मुखार नासताले, पूण लेवीची कुळी मोइजे सांगता रावली. ते आमकां निर्गमन ग्रंथांत वाचूंक मेळटा पळया. एक्सोडस चॅप्टर 32 वर्स 26 to 28. मोइजे शिबिराच्या दारा कडेन उबो रावलो आनी म्हणालो, जो कोण सर्वेस्पराच्या पक्षेन आसा तो म्हजेशी येवं. लेवीचे सक्कड पूत सांगता मेळून ताचेशी आयले. पळया, लेवीचे पूत मोइजे सरशी आयले. तांणी ह्या पेटिल्ल्या वासराचें खंडन केलें आनी देवाच्या पक्षेन रावच्याक निर्धार घेतलो. आनी उपरांत बसयल्लो गांव हर एका कुळये मदें वांटून घेता आसतना तांकां त्या गांवचो खंयचोच वांटो मेळोवंक ना. पूण कोण मेळ्ळो तांकां? देवूच मेळ्ळो. देवूच तांची आस्त जावंक पावलो. भुमीने आस्तने बगार देवूच. त्या देखून तांकां सकडा उरल्या कुळयेच्यांनी पळयलें आसलें आनी अशें तांकां शिंपडायल्लें एक बेसांव जावन परिवर्तन जालें. आतां मुखार 8-12 जुदाक कसलें बेसांव मेळटा त्या विशीं आमी आयकतले. सो येदोळ आमी रुबेनाक कसलें न्याय तीर्मान ताचेर वाचलें म्हूण आमी आयकलें. दुसऱ्यान सिमियोन आनी लेवी वयर जाकोबान कसलें न्याय तीर्मान वाचलें म्हणून आमी पळयलें. आतां तिसरो जावन आसा जुदा. जुदाक हांगासर बेसांव राखून आसा. ते आमकां 8-12 वळी पर्यंत आयकूंक मेळटा. वाचया. तूं जुदा, तुजे भाव तुका वाखणटले. तुज्या दुस्मानाच्या गळ्याक तूं धरतलोय. तुजे भाव तुजे मुखार सरपडतले. जुदा एक शिंहाचें पील. शिकारी मारून तूं फाटीं आयलाय. म्हज्या पुता, पारोत करून तो बसला एका सिंहा परी आनी एके सिंहिणी परी. रायाळ दांडो जुदातावन पयस वेसोना आनी ताच्या पांया मदली पदवेची बेतकाटी. ताचो एकलो अधिकार चलोवपी येसर आनी राष्ट्रां जातलीं ताका विधेय. तो आपल्या गाडवाक दाखवलेक बांदता आनी गाडवा पिलाक तिच्या मुळाक. दाका रोसांत आपली वस्त्रां तो उंबळटा. दाका रक्तांत आपलो दोगलो धुता. ताचे दोळे दाका रोसा प्रास काळे आनी ताचे दांत दुदा प्रास धवे. इतलें जुदाच्या बेसांवा विशीं आमी वाचलें. भौन आनी भयणो, जुदाक इतलें बेसांव मेळ्ळें जाल्यार कारण कितें? जुदा विशयंत इल्ली चरित्र आमी पळयली जाल्यार हो जुदा एकलो प्रामाणीक मनीस न्ही. सुरवेर जुजेक
ताचे भाऊ मोसरान जिवेशी मारूंक प्रयत्न करत आसतना हाणें सांगलेलें आसा आमी ताका विकया म्हूण, म्हळ्यार पयशे मेळटात म्हूण. सो जुदातय तसलें एक स्वार्थी चिंतप आसलें, पयशे करचे, बिझनेस करचे. त्या उपरांत आमी पळयता तो ताच्याच सुनेक प्रामाणीक जावन चल्लो ना. ते आमकां 30:8 अध्याय वळू 20:6 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. जेनेसीस चॅप्टर 38 वर्स 26. पळया, जुदाक तांची वळख मेळ्ळी. ताणें म्हळें, ती म्हज्याकी चड नितीन चल्ल्या. हांवेंच म्हजो कायदो पाळूंक ना. तिका हांवें म्हज्या पुता शेला कडेन लग्न करून दिवंक जाय आसलें आनी जुदान तिचे संगी परत्यान संभोग केलो ना. म्हळ्यार जुदा ताच्या सुने तामारा सांगता प्रामाणीकपणान चलोवंक ना. मात्र न्ही मुगाळ भोवन निवडिनो, एका चेडये सांगता, एका प्रॉस्टिट्यूट सांगता ताणें संपर्क दवरलेलोय आसा. थंयसरच आमकां वाचूंक मेळटा चॅप्टर 38 वर्स 18. जुदान म्हळें, हांवें कितें हांगा दवरूंक जाय तें सांग. चेडये कडच्यान तो गेला आनी कितें दवरूंक जाय म्हणून सांग म्हूण तो विचारता. ती म्हणटा, तुजी मोळ, नाडो आनी बेतकाटी हांगा सोडू. ताणें ती ताका दिली. उपरांत ताणें तिचे संगी संभोग केलो. हें आमी हाच्या पयलींच्या क्लासींत पळोवन घेतलां. म्हळ्यार हांव कितें सांगूंक आशेता गे म्हळ्यार, हांगासर सगळ्यांच्या की चड बेसांव जुदाक मेळटा. पूण जुदाचें आदलें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार तो तितलो एक भाग्यवंत मनीस न्ही. आज इतलीं बेसांवां ताका मेळ्ळें जाल्यार त्या बेसांवाक तो योग्य न्ही. योग्य न्हय तरी देवान आज जाकोबा मुखांतर ताका इतलीं बेसांवां दिल्यान जाल्यार तें देवाचें एक देणें. द रिचनेस ऑफ गॉड्स ग्रेस टू द अनडिजर्विंग. योग्य नातल्ल्याक देवाची कृपा कसलें बेसांव दिता म्हणच्याक हें एक निदर्शन. जर देवान आमचेर बेसांवां घाल्यान जाल्यार आमी त्या बेसांवाक योग्य म्हूण न्ही. आमी योग्य न्हय जाल्यार देव ताच्या कृपेन आनी ताच्या उदार मनान आमचेर बेसांवां वता. हें सत आमी उगडास दवरूंक जाय. त्या देखून हांवें केल्लें, हांवें जोडिल्लें म्हूण आमी हंकारान भरचें नाका. बदलाक जें कितें आमचे लागीं आसा ताका सदांच देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. देवा मुखार आमी खालते जावंक फावो. हें आमी मतीन दवरचें. भोव न्ही बडिनो, जुदा पयलें तितलो एक प्रामाणीक मनीस न्हय म्हणून आमी समजल्या वैगी. पूण फाटल्या घडितांनी आमी पळयलां तो कुटुंबाचें मुखेलपण घेता. जाकोबाच्या 12 भुरग्यां पैकी एकलो जुजे येदोळूच इजिप्तांत आसा. आतां ते हांगा उरल्यात 11 जण. ह्या 11 जाणां पैकी तो मालगडो न्हय जाल्यार तो कुटुंबाचें मुखेलपण घेता. प्रत्येक जावन इजिप्ताक वचून वरवीं हाडच्या संदर्भात. आनी केन्ना बेजमीक जुजे ताच्या हातांत दवरता तेन्ना जुदा कितें म्हणटा, दयेकर्न ह्या बेजमीक म्हजे सांगता धाड. कितें म्हळ्यार म्हज्या बापायक बेजमी आनी ताचो मालगडो पूत जुजे मोगाचे पूत. जुजेक येदोळच ताणें होगडायलां आनी आतां बेजमीक व्हरना जाल्यार तो जियोवचो ना. आनी बेजमीक हाडटा म्हणून हांवें भास दिल्या. जाय जाल्यार बेजमीच्या बदलाक हांव रावतां. म्हाका जाय तर गुलाम कर आर म्हजो जीव जाय जाल्यार तुगे, पूण बेजमीक दयेकर्न धाड. बेजमीच्या बदलाक ताची आस्त, ताची संपत्ती, ताचो जीव, ताचें स्वतंत्र त्याग करूंक तो तयार आसा. पळया, हें ताचें व्हडलें एक उदारपण. आनी
तें हांगसर आमकां दिसून येता. हो बदलल्लो जुडा आज देवातावन व्हडलें बेसांव जोडूंक शकता. ताचे थंय आसल्या त्या मुखेलपणाच्या गुणाक लागून, ताचे थंय आसल्या त्या जीव वा आपणाचेंच कितें आसा तें त्याग करच्याक ताणें दाखयल्ल्या बऱ्या मना पासून. पळय म्हाका भोवन न्ही भयणो, जाकोबान झुजेक विंचल्लें न्ही. ताच्या 12 जाणां भुरग्यां पैकी झुजेक ताणें विंचल्लें. पूण हांगसर जाकोबाच्या 12 जाणां भुरग्यां पैकी देव कोणाक विंचता? देव जुदाक विंचता. कितें म्हळ्यार हांगसर आमी पळोवचे प्रमाणे जुदाच्या कुळयेंतावन दावीद येता आनी ताचे संततींतावन आमकां जेजू मेळटा. आनी त्या ताच्या रायपणाक अंत्य आसचें ना. असलें एक बेसांव जुदाच्या कुळये मुखांतर वाळून येता. देवान त्या खातीर जुदाक विंचला. आनी उपरांत आमी पळयता बासेल ह्या गांवाक पॉयंट करता आसतना हेंच जुदाची कुळी मुखेलपण घेता आनी देवान बसयल्लो तो गांव आपणाचे स्वाधीन करता. तांच्या संख्यान पळयलें जाल्यार जुदा 12 कुळयां पैकी व्हडली कुळी. हांगसर सांगलेले प्रमाणे 74,600 मेन ह्या कुळयेंत आसले. ताचे उपरांतली कुळी दानाची कुळी, ताचे विशीं ती आमी आयकतले. ताच्या कुळयेंत 62,700 मेन आसले. खंय हातून आमकां कळटा जुदाची कुळी व्हडली कुळी, ताचे उपरांत येता दानाची कुळी. आतां ह्या जाकोबान जुदाक आनी ताचे संततेक कसलीं सकड बेसांवां दिल्यान पळया. पयल्यान पयलें डोमिनियन. डोमिनियन तें खंयसर हांगा म्हणा पळया, तुजे भाव तुका वाखणटले, तुज्या दुस्मानाच्या गळ्याक तूं धरतलोय. हे दुसरें बेसांव, कॉन्क्वेस्ट ओवर हिज एनिमीज. पयलें डोमिनियन, ताचेच भाव ताका वाखणटले, म्हळ्यार ह्या सकड भावा पैकी तो आतां मालगडो जाता. दुसऱ्यान दुस्माना वयर ताका बेसांव मेळटा, कॉन्क्वेस्ट ओवर हिज एनिमीज. तिसऱ्यान रायाळ दांडो जुदातावन पयस वेसोना आनी ताच्या पांयां मदली पदवेची बेतकाटी. आतां हांगासर 2 संगती सांगल्यात, एक दांडो आनी एक बेतकाटी. दांडो आनी बेतकाटी अधिकाराचो संकेत, रायपणाचो संकेत. भिस्पाच्या हातांत एक बेतकाटी आसा न्ही, तो त्या दियेसीजींत ताका आसच्या अधिकाराचो संकेत. तशेंच रायाच्या हातांत एक दांडो आसता आनी तो संकेत ताका आसच्या अधिकाराचो. उपरांत हांगासर सांगलां पळया, दाका रोसांत आपली वस्त्रां तो उंबळटा. पवित्र पुस्तकांत दाका रोस प्रोस्पेरिटी, प्रतिफळ वा समृद्धीचे संकेत जावन आसा. आनी उपरांत थंयसर सांगलेलें आसा, ताचे दोळे दाका रोसा प्रास काळे. तुमी दाक्तर लागीं गेल्यार दाक्तर कितें करता? कुडीक प्रत्येक जावन दोळे पळयता, जीब भायर घाल म्हणटा, मागीर पोट हेणे तेणें दामून तो पळयता. फिजिकल इन्वेस्टिगेशन. आनी तेन्ना ताका कळटा हाका निजाकी भलायकी बरी आसा गी ना गी म्हूण. हांगासर दाका रोसा प्रास काळे ताचे दोळे म्हणटाना भलायकी, हेल्थ. इतलीं बेसांवां जुदाक मेळचेर आसात. खंयची पुरा? डोमिनियन,
कॉन्क्वेस्ट ओवर हिज एनिमीज, किंगशीप, प्रॉस्पेरिटी आनी हेल्थ भलायकी इतली बेसांवां जुदाक हांगसर मेळच्यार आसात. 10वी ओळ पळया. रायाळ दांडो जुदांतावन पयस वेसोना आनी ताच्या पांयां मदली पदवेची बेतकाटी. तासो एकलो अधिकार चलोवपी येसर आनी राष्ट्रां जातेलीं ताका विधेयी. हांवें येदोळच म्हळें दांडो आनी बेतकाटी अधिकाराचो संकेत आनी मुखारून म्हळां तासो एकलो अधिकार चलोवपी येसर आनी राष्ट्रां जातेलीं ताका विधेयी. अधिकार चलोवपी म्हळ्यार हांगसर एक मेत्साया जुदाच्या कुळयेंतावन येवचो आसा दावीद आनी ताचे उपरांत येवचो आसा तो मेसाया आनी ताच्या अधिकाराक ताच्या राजवटकेक अंत्य आसचें ना. त्या देखून हांगा म्हणा पळया रायाळ दांडो जुदांतावन पयस वेसोना, अधिकार पदवी ताचे तावन पयस वेची ना. मुखार पळया 11वी ओळ. तो आपल्या गाडवाक दाखवलीक बांदता आनी गाडवा पिलाक तिच्या मुळाक. दाका रोसान आपली वस्त्रां तो उंबळटा, दाका रक्तांत आपलो दोगलो तो धुता. आतां पवित्र पुस्तकांत वायन म्हळ्यार दाखवाल, पिवचो वायन न्ही, तो WINE. हांगसर वायन म्हळ्यार VINE. कोंकणींत दाखवाल. ही समृद्धीक संकेत जावन वापरला. इंग्लिशांत वायन इज द सिंबल ऑफ फर्टिलिटी. समृद्धी मेळच्यार आसा म्हूण. आनी तो कितें म्हणटा पळया दाका रोसांत आपली वस्त्रां तो उंबळटा. बायबलांत वायन पिवचें म्हळ्यार संतोष असो संकेत, सिंबल ऑफ जॉय, एस्पेशली जॉय इन लुकिंग फॉरवर्ड टू सल्वेशन इन द इटर्नल बँक्वेट. पळया नवे तेस्तमेंतांत जेजून सर्गराजा विशयंत जायत्यो ओपारी सांगल्यात आनी ह्या ओपारींनी तो लग्नाच्या संभ्रमाचो उपयोग करता. आनी सर्गींचे राज म्हळ्यार एका लग्नाक सरी करियेत म्हणून उपरांत तो शिकोवन दिता. आनी लग्नाच्या त्या एका संभ्रमांत वायन आसाच. कशें आमच्या संस्कृतेंत सोरो आसा गे तशें थंयच्या संस्कृतेंत वायन. आनी वायन संतोषो संभ्रमाचो संकेत जावन आसा. आनी थंयच हांगसर सांगलां एक कडच्यान संतोषाचो संकेती वय आनी एक कडच्यान देवाच्या न्याय तिर्मानेचो संकेती वय. अ सिंबल ऑफ जॉय एट द सेम टायम अ सिंबल ऑफ गॉड्स रॉथ. हांगा सांगलां पळया दाका रक्तांत आपलो दोगलो धुता. दाखवाल समृद्धीचे संकेत. त्या दाखवलीतावन काडलेलो दाका रोसो संतोषाचो संकेत. आतां त्या रोसांत आपली वस्त्रां तो उंबळटा म्हळ्यार वस्त्र उंबळचे जाल्यार आमकां मस्त उदक जाय न्ही. आनी हांगसर तो म्हणटा दाका रोसान आपली वस्त्रां उंबळटा म्हळ्यार तितलो दाका रोस आसा, इतलो दाका रोस आसा गे त्या रोसांत उदकांत वस्त्र उंबळलेले बरी उंबळयेत. तितली समृद्धी. पूण दुसरी ओळ म्हणटा पळया दाका रक्तांत आपलो दोगलो तो धुता म्हळ्यार हें ताच्या वैरींचेर ताणें घेवचें फारीकपण म्हूण सांगलें. दाकाचो रोस एक कडच्यान संतोष संभ्रमाचो संकेती वय
आनी एक कडच्यान तो ताच्या वैरींचेर ताणे घेवच्या फारीकपणाचो संकेत. सिंबल ऑफ जॉय, सिंबल ऑफ गॉड्स रॉथ. दोनी अर्थ हांगासर आसा. म्हळ्यार जुदाच्या कुळयेंत येवचो तो मेत्साया संतोष हाड येतलो, सांगताच देवाचो क्रोधी हाड येतलो. जो कोण ताच्या उतरा प्रमाणे चलना, जो कोण ताका स्वीकार करना, तो ताच्या कर्तुवाचो प्रतिफळ जोडतलो. हें हांगासर आमकां स्पश्ट जावन दिसून येता. आनी हांवें तुमकां येदोळूच सांगलें, ताचे दोळे दाका रोसा प्रास काळे, ताचे दांत दुदा प्रास धवे. हें ताका आसच्या भलायकेच्या बेसांवा विशयंत सांगता. हांवें म्हळें कशें धाकटेर दोळे पळोवन एका मनशाची भलायकी तपासणी करता की तशें हांगा हे दोळे आनी दांत भलायकेचो संकेत जावन आसा. ते आमी मतीन दवरचे. मुखार मुखार भोंवन निबडीनो 13 तावन 20 आनी 1 पर्यंत 13 to 21 हांगासर झेबुलान, इसाकार, दान, गाद, आशेर आनी नफ्ताली ह्या कुळयांक मेळच्या बेसांवा विशयंत आयकूंक मेळटा. 13 to 21. दर्या वेळेर झेबुलान वस्ती करतलो, तारुवांचें बंदर तो जातलो, ताची कूस सिदोनाचेर आसतली. आतां सुरवेर हांवें तुमकां सांगलें ही पट्टी हांगासर तांच्या जल्माच्या त्या एका ऑर्डरा प्रमाणे ना म्हूण. येदोळ म्हणसर जाकोबाच्या भुरग्यांची नांवां तांच्या जल्माच्या वर्सा प्रमाणेच आयलीं. पूण आतां कितें जालां? ऑर्डर बदलिला. झेबुलान कोण? झेबुलान लेयाचो 6वो पूत, जाकोबाचो 10वो पूत. आनी हांगासर झेबुलान इसाकाराच्या की धाकटो. इसाकार आनी झेबुलान ते बाबाओ. पूण इसाकाराच्या की पयलेंच झेबुलाना विशयंत सांगलेलें आसा. कित्याक म्हळ्यार मुखार आमी चरित्रेन पळोवचे प्रमाणे झेबुलान इसाकाराच्या की मुखार वेता. इसाकार मालगडो जाल्यार इसाकाराच्या की झेबुलान चड महत्व घेता. आनी तें आमकां हांगासरच पळोवंक मेळटा. 14वी वळ. इसाकार एक घटमूट गाडू, गोट्यांत खुंट्या मदें तो आड पडला. विशेवाचो तो जागो ताका सोबीत दिसलो आनी तो देश ताका बरो दिसलो. देखून वोज्याक ताणें आपली पाट बगायली. गुलामाचो वावर करूंक तो कबूल जालो. हांगासर इसाकारा विशयंत सांगलेल्यो संगती पळया. इसाकार एक घटमुटू गाडू, गोट्यांत खुंट्या मदें तो आड पडला. म्हळ्यार इसाकार घटमुटू डॉंकी गाडू, पूण युजलेस. कितें करता? गोट्यांत खुंट्या मदें तो आड पडला. गोट्यांत गोरवांक बांदूंक खुंटो आसता न्ही, थंयसर आड पडला. घटमुटो पूण काम करूंक जायना. आळसी रेडो म्हणटा पळय तशें. स्ट्रॉंग एनी लेजी लायक अ डॉंकी. मुखार सुनू थंयसर सांगला पळया. विशेवाचो तो जागो ताका सोबीत दिसलो आनी तो देश ताका बरो दिसलो. देखून वोज्याक ताणें आपली पाट बगायली. गुलामाचो वावर करूंक तो कबूल जालो.
भाऊ नी भयणीनो, इस्रायल परजा उपरांत आमी पळोवचे प्रमाणे बसयल्ल्या गांवाक पाटी वेता. देवान बसयल्लो गांव तो. पाटी वेता आसतना थंयसर येदळूच दुसरो लोक आसलो कानानगार. तांकां थंय तावन धांवडावन तांचे हाती आसलो तो बसयल्लो गांव हांणी आपणाचे स्वाधीन करीत आसलो. सुलभाचें काम न्ही, कश्टाचें काम. आनी ह्या संदर्भार इसाकाराची कुळी आसा पळया, कांयच इंट्रस्ट दाखयना. त्या देखून हांगासर सांगलां घटमुटो पूण आळसी. थंयसर आसल्या कानानगारांक धांवडावच्या की कानानगारांक गुलाम जावन जिवंक इसाकाराची कुळी मुखार वेता. त्या देखून हांगा सांगलां पळया, गुलामाचो वावर करूंक तो कबूल जालो. तांचे सांगता फायट करन तो गांव आपणा स्वाधीन करच्या की तांचो गुलाम जावन तांकां नमस्कार करन जिवंक तो मुखार सरता. त्या देखून ताका सांगलां एक आळसी गाडाव म्हूण. पळया, चरित्रेंत कितें जावंक आसा ताचो प्रावाद उडास्तवरा जाकोबाचो प्रावाद हो. केवल बेसांव मात्र न्ही, प्रावाद हांगासर आसा. मुखार 16वी ओळ. दान आपल्या लोकाचो मुनसुबीदार इस्रायलाच्या हेर कुळयां भाशेन जावं दान रस्त्या देगेच्या स्वरुपा बरी वाटे वयल्या आग्या परी जो गोड्याचे कोटेक कोंस मारता आनी सवार पाटी परतता. दान हाचे विशयंत हांगासर सांगलां. दान कोण? बिल्लाचो मलगडो पोत, जाकोबाचो 5वो पोत. पूण ह्या लिस्टीर तो 7व्या जाग्यार आसा. आतां हांगासर दानाक मेळिल्ल्या बेसांवा विशयंत आमी पळयलें जाल्यार जुदा आनी जुजे भाशेन ह्या दानाक एकाच्या की चड बेसांवां मेळ्ळीं. खंयचे पुरा? एक लोकाचो मुनसुबीदार जावचें. मुनसुबीदार म्हळ्यार एक्झिक्यूट जस्टीस, न्याय तीर्मान दिवचें. आनी टू स्ट्रायक बॅक स्विफ्टली लायक अ स्नेक वेन अटॅक्ड. केन्ना तुमी सरपाक घाई करतात जाल्यार सोरोप कितें करता? तक्षण पाटींक कोंस मारता. तशेंच जे कोण आपणाक दोस्ता ताका पाटी अटॅक करचे पडटा. टू एक्झिक्यूट जस्टीस, टू स्ट्रायक बॅक स्विफ्टली लायक अ स्नेक वेन अटॅक. एकाच्या की चड बेसांवां दानाक हांगासर मेळिल्लीं आसात. भाऊ नी भयणीनो, न्यायकर्त्यांचें पुस्तक आमकां वाचूंक मेळटा. आमी स्टडी करतले ते इंग्लिशांत बूक ऑफ जजेस. आनी थंयसर विविध न्यायस्थापका विशयंत सांगलेलें आसा. आनी तांचे पैकी प्रमुख जावन आसा सॅमसन. आनी तो खंय तावन आयिल्लो? तो ह्या दान कुळयेचो. पळया, दान आपल्या लोकाचो मुनसुबीदार आनी हाच्या कुळयेंतावनूच एक प्रमुख मुनसुबीदार आयिल्लो आसा. आतां हांगासर आनी एक अर्थ आसा पळया. जावं दान रस्त्या देगेच्या स्वरुपा परी. कोणाकी सोरोप लायक गी? तुमकां सोरोप म्हळ्यार लायक गी? कोणाकी नाका न्ही गे? म्हळ्यार सोरोप बें हाडटा, सोरोप प्रॉब्लेम क्रिएट करता. तशेंच ह्या दानाच्या कुळयेंतावन समस्या उपजले. कितें म्हळ्यार दानाच्या कुळयेन इस्रायलांत मुर्ती पुजा सुरू केली.
आयडोलेट्री आणि जेरोबोआमान दानाच्या एका माट्यांत एक वासराची मूर्ती दवरलेली आणि उपरांत आमी पळयता मोगाळ भोवन आनी बडीनो इस्रायलांत मूर्ती पुजेचें सेंटर वा एक पुणशेत खंयचें जाता दान जाता. त्या देखून हांगासर सांगलां सोरपा बरी तूं प्रॉब्लेम क्रिएट करतलोय म्हूण. पयलींच हांगासर अशें सांगून दवरलां. ह्या दाना विशयींत उलयत आसतना एक उतर सांगलां पळया 16व्या वळींत, इस्रायलाच्या हेर कुळयां भाशेन ट्रायब्स ऑफ इस्रायल म्हूण. पवित्र पुस्तकांत पयले फावटी इस्रायलाची कुळी ट्रायब्स ऑफ इस्रायल म्हूण वापरलेले हांगा. फर्स्ट रेफरन्स टू ट्रायब्स ऑफ इस्रायल. येदोळू हो शब्द वापरूंक ना, हांगासर पयले फावटी तो वापरलेलो जावन आसा. 18वी वळ पळया. सर्वेस्परा तूं दिताय ते सोडवून एक हांव आशेवन आसा. आय लॉंग फॉर युअर डिलिव्हरन्स यावे. देवा तावन तो सोडवून मागता. आता हे ताचे एक मागणे आणि हे मागणे ताच्या त्या बेसांवाच्या कवितेंत मोदगात येता. न्ही हाच्या पयले आमी ताच्या थोड्या पुतांचेर बेसांव तशें शिराप घाल्लो आमी आयकलें. शिराप म्हणजे की जजमेंट म्हण येत, न्याय तीर्मान म्हण येत. आनी हाचे उपरांत आमी पळयतले उरल्यांचे. पूण हाचे मदेगाच तो सोडवण मागता. सोडवण न्हय मात्र ताका मागता, ताच्या ह्या 12 कुळयांचेर तो मागता, ताच्या पुतांचेर तो मागता. 19वी वळ 19th वर्स. गाद लुटकराच्या हातान पडटा पूण तांची पाट धरून तो वेता. गाद ह्या लिस्टीर 8व्या स्थानार आसा, 8th प्लेस. कोणाचो पूत तो? झिल्फाचो मालगडो पूत. आनी भुरग्यांच्या त्या जल्माच्या पट्टे प्रकार जाकोबाचो 7वो पूत. जाकोबाचो 7वो पूत, झिल्फाचो मालगडो पूत. पूण हांगासर ह्या एका पट्टेंत ताका 8वें स्थान आसा. गादाक उपरांत बसयल्लो गांव वांटे करता आसतना जोर्दान न्हंयच्या ईस्ट कुशीक जागो दिल्लो आसा. ते आतां आमी पळोवचें नाका, उपरांत पळोवया, पूण उडास आसूं दी. आनी ताका बेसांव दिता आसतना अशें सांगलेलें आसा, लुटकराच्या हातान पडटा पूण तांची पाट धरून तो वेता. आतां कोणी एकल्यान आमची वस्त चोरली जाल्यार ताची पाट धरून वचून ती वस्त आमी घेयची जाल्यार मस्त कश्ट आसा. आमी ताचे कडेन फायट करचें पडटा न्ही. तशें हांगा कितें जाकोब सांगता की म्हळ्यार गादाक ताचें जिवीत सारूंक कश्ट आसतले, जायते समस्ये आसतले, वैरी आसतले, पूण तांचे सांगता झगडून तो जैत जोडटलो, आपणाचें जिवीत तो जियेतलो म्हणजे हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा. आनी ताचो अर्थ तसो जावन आसा. उपरांत आमी पळयता प्रत्येक जावन इतिहासाचें पयलें पुस्तक. इस्रायलाच्या रायांक प्रत्येक जावन दाविदाक ह्या गाद कुळयेन जायत्या सैनिकांक दिल्लें आसा. दाविदाचे आनी हेर रायांचे सैनीक खंय तावन आयिल्ले? गादाच्या कुळयेतावन आयिल्ले जावन आसा. मुखार आशेराचें खाण पुश्टीचें, रायाक तो रुचीचें खाण दिता. आशेर कोण? आशेर
झिल्फाचो दुसरो पूत, जाकोबाचो 8वो पूत, पूण ह्या पट्टेर तो 9th प्लेसर आसा. आनी ताचे विशयेन कितें म्हळां, खाण पुश्टीचें, रायाक तो रुचीचें खाण दिता. बरें खाण जायचें जाल्यार, रुचीक खाण वाडचें जाल्यार बरी सुवात जायची न्ही गी. त्या देखून हाका एका पुश्टी गांवा विशयेन वा एक फर्टायल लँड कृषी करूंक, व्हेजिटेबल्स करूंक वा ऑलिव्ह वाडोवंक बरी सुवात आसची. तसल्या एका संकेता मुखांतर ताचे विशयेंत हांगासर सांगलां. ताका तसली एक सुवात मुखार फावो जावंचार आसा. आनी त्या देखून तो बरें खाण तयार करच्यांत, रायाक दिवच्यांत ताका साध्य जाता. ते हांगासर आमी पळयता. वोळ 20:1 नफ्तली एक दावतें चितळ जें दिता सोबीत पिलां. नफ्तली कोण? जुदाचो 6वो पूत, 6th सन, बिल्लाचो दुसरो पूत. आनी ह्या पट्टेर तो 10व्या स्थानार आसा, 10th प्लेस. आनी ताच्या कुळयेचें संकेत कितें? चिताळ, हिंड, डियर इंग्लिशान. आनी ते पळोवंक सोबीत. चिताळा बरी, सोबीत दावतें चिताळ जे दिता सोबीत पिलां म्हूण. आनी बासयलो गांव वांटे करता आसतना नफ्तलीक सोबीत जागो मेळ्ळो खंय. अपर गॅलिली, बिटवीन द सी ऑफ गॅलिली एंड द माउंटन्स ऑफ सेंट्रल गॅलिली. आनी उपरांत आमी पळोवचे प्रमाणे प्रत्येक जावन जेजूचें मिसांव काम पळयत आसतना जेजून जायत्या मापान ताचें मिसांव, प्रत्येक जावन शिकोवचें मिसांव ह्या गांवांत केल्लें आसा, नफ्तलीच्या एरियांत केल्लें आसा. मातेवाचो वांचेल अध्याय 4 वळी 12 तावन 16 पर्यंत कितें सांगता पळया. जुवांक धर्ण बंदेंत घाला म्हणली खबर आयकल्ल्या उपरांत जेजू गलिलेयाक गेलो. तो नजरेतांत रावलो ना. बगाड, जाबुलान आनी नफ्तलीचे गडी भितर गलिलेया सरोवराचे वेळेर आसलेल्या कफेरनाव शारांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इजाया प्रवाद्यान म्हणलें तें. जाबुलनाचो आनी नफ्तलीचो गांव, दर्याक वेचे वाटे समकाचे आनी योर्दान पलतडीचे गांव, अनभवडतेचें गलिलेया. काळोखांत जियेल्ल्या लोकांन देखलो एक व्हड उजवाड, मोरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. हातूंत हांव आमकां कळटा की जेजून ताच्या मिसांव वावरांत जायतो तेंप हांगासर करसिल्लो आसा. मुखार 20:2 तावन 20:8 पर्यंत वर्सेस 22 to 28 राहेलाच्या भुरग्यांक मेळचें बेसांव. कोण ते? जुजे आनी बेचमी. तांकां कसलीं बेसांवां आसात म्हणून हांगा पळोवया. आतां सुरवेर तांच्या जल्माच्या पट्टे प्रकार बेसांव दिवंक सुरू केल्ले वा प्रवाद करूंक सुरू केल्लें वा त्या कुळयांक न्याय तीर्मान वाचूंक ताणें सुरू केल्लें जाकोबान. मोदें ताणें तें ऑर्डर फॉलो करूंक ना. आतां परतून तो ऑर्डर फॉलो करता, परतून ट्रॅकाक तो येता.
कितें सांगता पळया. जुजे एक तोरणो आनी फळादीक रूख. जरी वेळेर आसलेलो तोरणो आनी फळादीक रूख जाचे फांटे पागोरा वयर सडटात. आतां जुजे जाकोबाचो 11वो पूत होय गी. आनी ह्या पट्टेंती ताका 11वें स्थानच मेळना. त्या देखून हांवें म्हळें हांगासर तो परतून ट्रॅकाक आयला. जल्माच्या त्या पट्टे प्रकारच तो हांगासर बेसांव दिता. आतां हांगा तो जुजेक बेसांव दिवचे मुखांतर ताच्या पोसकें घेतिल्ल्या दोगां पुतांक तो बेसांव दिता. कोण ते? एफ्राईम आनी मनास्से. जुजेच्या पुतांक तशें जुजेक आदल्या अध्यायांत बेसांव दिल्लें. आतां परतून बेसांव पळया 2 पोटी. हाका आमी सांगलें आदल्या क्लासींत डबलेट म्हूण. एकच रितीच्यो संगती 2 पोटी घडच्यो आसात. थंयसर ताणें बेसांव दिला. आतां हांगासर तो बेसांव दिता. जुजेक मात्र न्ही, जुजेच्या पोसकें घेतिल्ल्या मालगड्या दोगां पुतांक एफ्राईम आनी मनास्सेकी हांगासर तो बेसांव दिता. कसली बेसांव दिता तें आतां आमी समजूंक प्रयत्न करया. सकडांचें बेसांव आमी घेतलें जाल्यार लांब बेसांव कोणाक? जुजेक. तुमी कंपेर करून पळया. लांब बेसांव जुजेक. लांब म्हणटना डिटेल्ड बेसांव विवर दिवन थंयसर बेसांव ताका दिल्लें आसा. आनी ह्या एका कविते मुखांतर देवाचें बेसांव, देवाची भद्रती एफ्राईमाक आनी मनास्सेक म्हळ्यार जुजेच्या कुळयांक आसतलें म्हणून हांगासर सांगलेलें आसा. वाचया आमी. जुजे एक तोरणो आनी फळादीक रूख. फ्रूटफूल वायन. कित्याक अशें सांगलां आसतलें? एफ्राईम जुजेचो पूत. एफ्राईम म्हळ्यार फ्रूटफूल म्हणून अर्थ. हें आदल्या क्लासीन आमी पळयलां. सो तेच लेखार हांगा जुजेक सांगलां की तोरणो आनी फळादीक रूख म्हूण. फ्रूटफूल. जरी वेळेर आसलेलो तोरणो आनी फळादीक रूख जाचे फांटे पागोरा वयर सोडटात. जाचे फांटे पागोरा वयर सोडटात. पागोर वय घालची काल्याक तिसलें इशिणें नजो इसलें तिशीन वचों नजो म्हूण. पूण हांगासर म्हळां त्या रुखाचे फांटे पागोरा वयर सडटात म्हूण. म्हळ्यार अर्थ कितें? जोशुआच्या पुस्तकांत आमी पळयता ओंगी एफ्राईम आनी मनास्से ताचे लागीं कंप्लेन करतात. कितें म्हळ्यार ताच्या कुळयेक धाकटो जागो दिला म्हूण. एक्चुली मालगड्या पुतांक डबल शेर न्ही. आतां जाकोबान ह्या दोगांक एक्चुली ताचे पूत न्ही, ताचे नातू, हे पूत जुजेचे, पूण ताका ताणें पोसकें घेतलां. सो पोसकें घेतले उपरांत ताच्या भुरग्यांक मेळचो तो हक्काचो वांटो हांकांय मेळचे. आनी हांवें म्हळें मालगड्या पुताक एक मुखेलपणाचो अधिकार मेळटा, दुसऱ्यान ताच्या आस्तीन डबल वांटो मेळटा. तर आतां त्या लेखार कोणाक मेळचे? एफ्राईमाक आनी मनास्सेक मेळचे. पूण तशें मेळना. त्या देखून ते वचून जोशुआ लागीं कंप्लेन करतात, आमकां मेळचे जाल्लो जागो मेळोंक ना म्हूण. पळया, जागो स्वाधीन करचे तसलें एक चिंता.
हांवें म्हळें दोरो घालचो काल्याक तिसली वस्त इसिने नजो इशली वस्त तिशी नजो नजो पूण दोऱ्या वयर सट्टा म्हळ्यार भितर घालूंक प्रयत्न करता म्हूण तें उपरांत आमकां पळोवंक मेळटा तें हांवें येदोळूच तुमकां सांगलें त्या देखून हांगा कितें सांगलां तांकां फांटे पागोरा वयर सट्टात म्हूण दोंडव्यांनी ताका कश्टिलो बाण ताका मारले कठीण ताका दग दिलो भोवन निबडिनो बसयल्ल्या गांवांत जाल्यार खानान घरां सांगता हे बारीच थिरासाणेन झुजले धैर्यान झुजले हांवें म्हळें बसयल्लो गांव थंयसर खानानगार वस्ती करताले ह्या इस्रायलकारांनी तांच्या हातांत हांवन हो गांव स्वाधीन करीत आसलो सो तशें करचें थंय हे दोगी म्हळ्यार झुजेच्या कुडयेचे एफ्राईम आनी मनासे बारीच बऱ्या रितीन धैर्यान झुजतात आनी त्या झुजांत तांकां जैत मेळटा तें हांगासर सांगलां पळया पूण ताचे दोन तीर आसले ताचे बावळे आनी हात सडील आसले जाकोबाच्या बळवंताच्या हाता वरवीं इस्रायलाच्या कडपा आनी गवळ्याच्या नांवा वरवीं तुज्या पुर्वजांच्या देवा वरवीं तो तुका आदार दिवं सर पदवेदारा देवा वरवीं तो तुका आशिर्वाद दिवं आशिर्वाद उंचायेतावन सर्गाचे आशिर्वाद गुंडायेंतल्या पातळाचे आशिर्वाद चिवेचे आनी गर्भाचे तुज्या बापायचे आशिर्वाद पुरातन पर्वताच्या आशिर्वादा प्रास उत्तम पडो ते आशिर्वाद जुजेच्या मस्तकाचेर आनी आपल्या भावा मदलो विंगड करून अभिषेक केल्ल्याच्या मस्तकाचेर भोवन निबडिनो एफ्राईम आनी मनासेक म्हळ्यार जुजेच्या कुळयेक ताच्या संख्यांत ताच्या कुळयेंत डिसेंडंट्स म्हणटा हांव तशेंच जानवरांत एनिमल्स आनी जाग्याच्या समृद्धेंत एक समृद्धीचें बेसांव दिलां इन डिसेंडंट्स एनिमल्स and in the fertility of the land they are promised blessings of fertility तांच्या संख्यान ते वाडटले जानवरान ते वाडटले मात्र न्ही तांच्या भुमींती तांकां समृद्धी मेळटली कोणाक झुजेक तशेंच ताच्या दोगां पुतांक आनी हें देवान सुरवेर बसयल्लें बेसांव केदळा सृश्टेच्या सुरवेर जेनेसीस चॅप्टर 1:28 आनी आतां तसलेंच बेसांव हांगा पुनरावर्तन जावचें आमकां दिसून येता 20 आनी 7 वोड बेजमी विशेंत बेजमी आमकां कळीत आसा जाकोबाचो निमाणो पूत राहेलाचो पूत जुजे उपरांतलो त्या देखून कुटुंबांत कोण ल्हान आसा ताका बेजमी म्हणटात कित्याक बेजमी हांगासर निमाणो ताचे विशयेन कितें म्हणा पळया बेजमी एक ग्रासितलो बोल्पो जो सकाळीं शिकारी ग्रासिता आनी सांजेर लुटीचे वांटे करता लुटीचे म्हळ्यार लुटी करचे म्हण न्ही लूट म्हळ्यार सोर नाडिल्ल्यो संगती वा आनी एकले लागीं झगडून हाडिल्ल्यो संगती एक राय आनी एका रायाक सोलवयल्ले उपरांत थंयसर आसलें सक्कड हाडटा ताका म्हणटात लूट म्हणून तेंच हांगासर सांगलां लुटीचे वांटे करता म्हणून आतां ह्या बेजमीच्या कुळयेक एक संकेत आसा आनी तो संकेत जावन आसा बोल्पो बोल्पो म्हळ्यार इंग्लिशांत उल्फ उल्फ इस्रायलाचो पयलो राय कोण तो सॉल न्ही
तो ह्या बेजमीच्या कुळी असो. उपरांत 12 कुळयो आसल्ल्यो 2 वांटे जातात दाविदा उपरांत. उत्तरेचे राज्य ताका इस्रायल म्हणटात, दक्षिणेचे राज्य जुदा म्हणटात. नॉर्दर्न किंगडम इस्रायल, सादर्न किंगडम जुडा. आणि ह्या जुदाच्या कुळयेंतावन देवान बसयल्ली ती संतत वाळटा. आणि ह्या संदर्भार जुदा संगता कोण मेळटा? बेजमीची संतत मात्र. सो हांगसर 10 संतती आणि जुदा संगता 2 संतती, 2 कुळयो. कोणाची प्रा? ताची आणि बेजमीची. नव्या तेस्तामेंतांतलो वर्तो प्रवादी आसा सा पावलो आणि होई बेजमीच्या कुळी असो. उडास द्वारा 20:8 ह्यो सर्व इस्रायलातावन उपजल्ल्यो 12 कुळयो आणि तांच्या बापायन तांचे विशयेन सांगिल्ल्यो गजाली ह्यो. ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो आणि हर एकल्याक फावो तो संदेश दिलो. सो हे केवल आशिर्वाद मात्र न्ही, बदलाक एक संदेश, एक प्रवादी हांगसर आटापून आसा. जाकोबान ताच्या भुरग्यां विशयेंत सांगलेलीं उतरां, केल्लो प्रवाद, दिल्लो संदेश. भोव न्ही भणिनो, जाकोबान ताच्या 12 जाणां भुरग्यांक बेसांव तशेंच तांचे विशयेंत फुडारांत कितें घडतलें हें सांगचें आमी आयकलें. एका रितीन आमी म्हणयत प्रवाद म्हूण. आतां ह्या हर एका कुळयेक तांचेन म्हणलें एक सिंबल आसा, एक संकेत आसा आणि त्या संकेता फाटल्यान एक अर्थ आसा. खंयचें तें म्हणून आमी मोठव्यान समजूंक प्रयत्न करया. रुबेन जाकोबाचो मालगडो पोतो, बिल्ला ताची आवय. ताका घुसपुसाच्या उदकाक संकेत जावन दिला. अनकंट्रोल्ड वॉटर हाचो अर्थ कितें? रेकलेस, तिरासाण ना तिरासाण. दुसऱ्यान सिमियोन जाकोबाचो दुसरो पूत, लेया ताची आवय. आणि ताका संकेत जावन अस्त्र दिला. अस्त्र म्हळ्यार इंग्लिशांत वेपन, तलवार, शस्त्रां. ताचो अर्थ कितें? वॉयलन्स, क्रूरपण. जुदाचो तिसरो पूत आसा लेवी, ताची आवय लेया. ताकाय सिमियोना भाशेनच शस्त्रां वा तलवारी संकेत जावन दिला, कित्याक तोय एक क्रूर मनीस. उपरांत जाकोबाचो चवथो पूत जुदा, लेया ताची आवय. ताचो संकेत जावन आसा सिंह, लायन. आणि हाचे फाटल्यान अर्थ आसा की रॉयल्टी, रायपण. जाकोबाचो दावो पूत लेयतावन जल्मल्लो झेबुलान. ताचो संकेत आसा तारवां, शिप्स. आणि तारवां कित्याक वापरतात? व्यापार करूंक. अर्थ असो आसा की व्यापार, कॉमर्स, बिझनेस. ताचे उपरांत येता जाकोबाचो नवो पूत इसाकार, लेया ताची आवय. ताका गडाव वा डॉंकी हो संकेत दिला. घटमुटू पूण आळशी, स्ट्रॉंग अँड लेझी. जाकोबाचो 5वो पूत आसा दान, दान. बिल्ला ताची आवय. आणि ताचो संकेत आसा स्नेक, सोरोप. आणि हाचो फाटलो अर्थ आसा
जजमेंट वा मुनसुबीदार म्हूण. गाद जाकोबाचो सातवो पूत झिल्फा ताची आवय आनी ताचो संकेत आसा पाट धरनवेचें. इंग्लिशांत रेडर म्हणटात, कित्याक हाचो अर्थ आसा रिटॅलिएशन. तो पाट धरून वचून हाडचो मनीस, त्या देखून ताका तशें दिलां. जाकोबाचो आठवो पूत आशेर झिल्फा ताची आवय आनी ताका संकेत आसा रुचीचें काण, रिच फूड, आनी हाचे फाटलो अर्थ आसा समृद्धी. जाकोबाचो सवो पूत आसा नफ्ताली, बिल्ला ताची आवय, आनी हाचो संकेत आसा चितळ, इंग्लिशांत हिंड म्हणटात, आनी हाचो फाटलो अर्थ आसा ब्युटी, सोबाय. आनी जाकोबाचो 11वो पूत आसा जुजे, राचेल वा राहेल ताची आवय. फळां बरीत दाखवाल, फ्रुटफूल वायन हाचो संकेत, आनी हाचे फाटलो अर्थ आसा सुटका, डेलिव्हरन्स. आनी जाकोबाचो निमाणो पूत बेजमी वा बेंजमीन, राहेल ताची आवय, आनी हाचो एक संकेत आसा बोल्पो, वुल्फ, कित्याक म्हळ्यार हो शिकारी ग्रासिता आनी आपल्या लुटीचो वांटोय तो करता. सो येदोळ म्हणसर जाकोबाचे 12 जण पूत, तांकां थोड्यांक बेसांवां, थोड्यांक न्याय तीर्मान आनी थोड्या विशयेन प्रवाद जाकोबान केल्लो आमी आयकले. तर आतां ह्या अध्यायाचो निमाणो वांटो, जाकोबाचें मरण आनी निकेप. भोव न्हू भयणीनो, ह्या अध्यायाचो 11सो वांटो आमकां जाकोबाच्या मरणा विशयेंत सांगता. आनी ह्या पुस्तकाचो 11सो अध्याय, 50वो अध्याय, थंयसर जुजेच्या मरणा विशयेन सांगला. सो 2 मरणाचो विवर आमकां आयकूंक मेळटा. हांगासर हिब्रू भाशेचो एक शब्द आसा, QBR. हिब्रू भाशेन कशें प्रोनाउन्स करतात म्हाका कळीत ना. आनी हो शब्द 14 फावटी वापरला, 14 टायम्स. 11 फावटी टू बेरी, निकेपूंक म्हणच्या अर्थान तो वापरला. आनी 3 फावटी फोंड म्हणच्या अर्थान तो वापरला, ग्रेव म्हूण. आतां आमकां वाचतना तें समजूंक सुलभ जातलें. उपरांत जाकोबान आपल्या पुतांक सांगलें, आतां हांवें म्हज्या पुर्वजां सवें एकवटची घडी लागीं पावल्या. हितीत एफ्रोनाच्या शेतांतले धुलींत म्हज्या पुर्वजां सवें म्हाका मातयेक पाया. म्हणजे कानान देशांत मम्रेचे उदेंतीक आसलेल्या मक्पेलांत म्हाका मातयेक पाया. अब्राहमान हितीत एफ्रोना कडचें तें शेत निकेपाची सुवात जावच्याक मोलाक घेतिल्लें. थंय इसाक आनी ताचे बायलेक रेबेक्काक मातयेक पायल्यान, आनी थंयच लेयाकी हांवें मातयेक पायलां. तें शेत आनी ती धोल हितीता कडची मोलाक घेतिल्ली. जाकोबान आपल्या पुतांक ही उतरां सांगून जातच हांतुळणार ताणें आपले पाय वयर ओडले, ताणें प्राण सोडलो आनी आपल्या पुर्वजां सवें तो एकवटलो. पळया, येदळूच आमकां हांगासर मातयेक पाया म्हणलो शब्द आयकूंक मेळ्ळो, निकेपूचो. आनी एक शब्द आमकां हांगासर परत्यान परत्यान आयकूंक मेळटा, तो बापूय म्हणचो शब्द, फादर. पळोवन न्ही भयणीनो, हांगासर तो कितें म्हणटा,
सिंपल जावन म्हाका म्हज्या पुर्वजां सांगता मातयेक पांया म्हूण. तितलेंच. आतां पळया, जाकोबू जुजेचो बापूय. फारावो प्रेसिडेंट जाल्यार जुजे प्रायम मिनिस्टर आनी जुजेचो बापूय जाकोब आनी प्रायम मिनिस्टराचो बापूय सरला म्हणटना कितल्या आपुरबायेन ताची मरणाची रीत जाती आसली. आनी इजिप्तांत व्हड व्हड फोंड आसले. आज आमी मम्मीस म्हणटा न्ही आनी पिरामिड्स म्हणटा. एक एकल्याची मेल्ली कूड पूर्ण ताचे वयर हे पिरामिड्स बांदलेले आसात. आकर्षक आनी वैभवीत फोंड. तशें आसतनाय जाकोब म्हणटा म्हाका इजिप्तांत पुरचें नाका, म्हाका कानानाक व्हरा. कित्याक तो जावन आसा देवान बसयल्लो गांव. म्हाका थंयच मरूंक आशा वा म्हाका थंयच विशेव घेवंक आशा म्हणून जाकोब हांगासर ताची आशा उसारता. तर मुखार भोव न्हू निबडिनो, इतल्यार आमची क्लास संपता आनी उरला एक अध्याय उत्पत्ती पुस्तकांतलो 50वो अध्याय. तो आमी मुखल्या क्लासीन शिकया. तितल्यार पवित्र पुस्तकाचो एक बूक आमी कंप्लीट संपूर्ण जावन अध्ययन केल्ले बरी जाता. तो तुमी मुखल्या क्लासीक येतना वाचून येवचें. तर आज आमी जाकोबान मरणाचे तणीर आसतना ताच्या 12 जाणां पुतांक आपोवन उलोवची निमाणी उतरां आयकलीं. ही निमाणी उतरां थोड्यांक बेसांवां दिता, थोड्यां विशयंत प्रवाद करता आनी थोड्यांचेर न्याय तीर्मान वाचता. हे केवळ तांकां मात न्ही, तांच्या जनांगाकय ते मुखारून वेता. त्या उपरांत आमी अक्रेक जाकोबाच्या मरणा आनी निकेपा विशयंत आयकलें. मरणा विशयंत आज आमी वाचलें. निकेपा विशयंत मुखल्या क्लासींत आमी समजून येयल्या. तर देवाचो आशिर्वाद ह्या वेळार आमी मागून घेवया. मोगडा जेजू, ह्या एका बायबल क्लासी पासून आमी तुका दिन वाचता. तुजें उतर आमच्या जिविताक उजवाड, तुजें उतर आमच्या जिविताक प्रेरण. आयच्या क्लासींत आमी जायतीं बेसांवां, जायतीं लिसांवां शिकल्या. तशेंच आयच्या क्लासी मुखांतर जायतीं लिसांवां आमी शिकल्या, जायतीं बेसांवां आमी जोडून घेतलीं. लिसांवां प्रमाणे जियोन बेसांवांत वाडोवंक आमकां तूं आदार दी. आमचे पातक, आमचे बेजबाबदारीपण, आमचे तावन तुजीं बेसांवां काडन वरिनाशें आमी जबाबदारीचें जिवीत जिवंक तूं आमकां आदार दी. सुटसुडीत कर, बेसांवांनी भर. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक, तशेंच ह्या आमच्या मिसावान आदार दितल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी भर. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. दयेकरून हो व्हिडिओ लायक करा, दुसऱ्यां सांगता शेअर करा. तुमचें कितें कमेंट्स आसा यूट्यूबाच्या कमेंट सेक्शनांत थंयसर बरया. तुमच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मलीत याजक,
मुखल्या क्लासींत सांगता मेळटा मोग आसूं.